मोपा विमानतळाचेर उण्या दरान सोरो विकपी दुकानाक परवानो दिवचो न्हय हे खातीर अखिल गोंय सोरो विक्रेते संघटनेच्या वांगड्यांनी अबकारी आयुक्ताची भेट घेतली. मोपा विमानतळाचेर भायल्या कोणाक तरी सोऱ्याचें दुकान चलोवपाची परवानगी दिवप साप्प चुकीचें. अशें जालें जाल्यार आमच्या धंद्याचेर हावळ येतली असो हुस्कोय संघटनेच्या वांगड्यांनी उक्तायला. Two percent 5% increase जावन जावन आमी एक अशा सिट्युएशनाचेर आयिल्ले आसा की एंटायर नॉर्थ इंडिया आज गोंयच्या बरस सवाय जाल्ली आसा and we are at the mercy of a few South Indian states. माननीय मुख्यमंत्र्यान आमचें लास्ट एसेंब्ली सेशन म्हणजे towards the end of March जें जाल्लें तातूंत एनावन्स केल्लें की ड्युटी ऑन फॉरेन लिकर देंवतली म्हणून, बट आतां 2 म्हयने जावन गेले ताजेर कांयच जाल्लें ना. So we are facing a lot of hardships. Most of the North Indian customers who are coming, they are just not buying from us due to the rate difference. The rates in the North Indian market is half than what it is over here. And we are, as I said, we are at the mercy of South India today. ते बीन कस्टमर आमचे कडेन जे आसा ते आमच्या सगळ्यांच्या हातांच्यान काडून एका मनशाच्या हातान काडून दिवपाचो प्रयत्न सरकारा कडल्यान चल्ला अशी आमकां म्हायती मेळ्ळी आसा. आमचो सगळ्यांचो धंदो काडून एका मनशाच्या हातान दिवपाचो हो प्रयत्न आसा. आमचो हाजेर विरोध आसा आनी आमी हात जोडून विनंती करता मुख्यमंत्र्या कडेन की हें करचें न्ही. जें कितें सरकारान आमकां रुल्स एंड रेगुलेशन्स दिल्ले आसा, we have always remained within that framework. आमी कसलेच लॉज तोडूंक ना. नाय आतांय बीन हांव तुमकां सांगता आमी कितें कोणाचेर मोर्चा हाडटले किंवा आमी कितें आंदोलनां करतले अशीय बीन आमची कांय वृत्ती ना. आमी एक हात जोडून विनंती करता की आमचो जो बरो चलता धंदो तो काडून दुसऱ्याच्या हातान दिवचो न्ही. आमच्या मायनॉरिटी समाजाचे बांधव जे हातून आसा, आमच्या बहुजन समाजाचे सगळे लोक हातून आसा, हांकां रस्त्यार हाडचे न्ही. I personally spoke to the honourable chief minister on this. As an association we had asked an appointment from last 1 month. We are asking an appointment, we are not being given an appointment. Personally when I go to talk to him I am being entertained, but as association जेन्ना आमी ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर जेन्ना हें मागता, we are not being given an appointment.